सुरुवाती गीत घेऊया A26 पेज 13. A26 पेज 13. Sotli ami ekzaj sabuya, sotli ami lagi sohra, dunia tevak vaganuya, anong namso tagasuya, tarunatu korok dunia, shivitatu soru dunia. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुका येशूचे कृपा दिवं. किरीत भाशेन ह्या मिसा बलिदानांत ह्या COVID-19 हे पिडीक बेगीनूच ओकोद फावो जावंक आमी ह्या मिसांतल्यान आमी भावार्थान मागतले. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसून तुमचे सोबी आसूं. मोगाळ भावा भयणीनो, आयज नोवेनाचो दुसरो दीस. तर आयच्या सेवा धर्माचो विशय खुशालकाय वाटुया, मारयाच्या पावलांनी चलुया. आंकवार मारयेचें जिवीत जावन आसलें, सदांच दुसऱ्यांक खुशालकायेचें झर. एके भाशेन ते आपले मावशे भयणींक भेट करूंक गेल्ली तेन्ना ती एक खुशालकायेचो संदेश घेवन गेली आनी थंय रावन आयत्या मनान आनी खुशालकायेन तिची सेवा केली. तर आज आमकां जण एकल्याक ती आपल्या खुशालकायेच्या पावलांनी चलूंक आनी जियोंक आपयता. तर हीच चिंतनां मनान दवरून हे पवित्र सुब्रमण्येन आनी दुसऱ्यांच्या जिवितान खुशालकायेचे दूत जावंक आमकां कृपा आनी बळ मागुया. खुशालकाय वांटुया, मारयेच्या पावलांनी चलुया. होच जावन आसा आयच्या सेवा धर्माचो विशय. आमच्या जण एकल्याच्या जिवितान दूख न्हय पूण सूख दिसून येवंक जाय. आमच्या जिवितांतल्यान दूख न्हय पूण सदांच खुशालकाय व्हावूंक जाय. पूण जायते पावटी ह्या समाजांत आमची पावलां मारतना दुसऱ्यांक खुशाल करचे सुवातेर वा आमच्या जिवितान खुशालकाय व्हांवचे सुवातेर आमी दूख व्हांवयला. ह्या वरवीं दुसऱ्यांचें जिवीत आमी वजाचें वो वज्याचो भार केला. ही आनी दुसऱ्या पातकांचो उगडास करुया. देवाचे काकलुतीक उलो मारुया. आनी ह्या वेळार पातकांचो उगडास करून देवाचे काकलुतीक उलो मारून सगळे बराबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पोतपेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून, वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. हे पासो स्वर्गीय सदांच्या कुवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी ओतम्याची भलायकी दी आनी भाग्यवंत आंकवार मारीचे विनोवणेन ही जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनाक. आमेन. धोरमदुताच्या इतिहासा वेले वाचप.
त्या दिसांनी फिलीप शारांतले उरपोंज पावलूचे आनी सिलासाच्या आंगार आयले. अधिकाऱ्यांनी तांच्या आंगोस्त्रां पिजून काडलीं आनी तांकां दाण्यांनी मारूंक लायले. खूब मार दिल्या उपरांत तांकां बोनकोणीन घाले आनी तांचे बरे भाशेन राखण करोत म्हूण बोनखोणीच्या राखण्यांक फर्मायले. हुकुमा प्रमाणे ताणें तांकां भितरले कुडांत दवरले आनी तांकां पांये कोरडांतली घालून घोट केली. सुमार मैदेनेर पावलो आनी सिलास मागणें करताले आनी गायन करून देवाक वाखाणटाले ते दुसऱ्यांक कोयद्यांनी आयकले. अवचीत एक व्हड धर्मकाम जाली आनी बोनखोण बुन्याद सयत हाल्ली. सगळीं दारां उक्तीं जालीं आनी सगल्यांच्यो सांखल्यो पडल्यो. जागो जावन बोनखोणीच्या राखणदारान सगळीं दारां उक्तीं जालीं देखलीं आनी कोयदी पळून गेले म्हूण समजून तलवार भायर काडून तो आपल्या जीव घेवंक सोदतालो. पूण पावलून व्हडल्यान ताल्यान म्हणलें, तुका कांयच वायट करूं नाका, आमी सगळे हांगाच आसा. राखणदारान दिवो हाडूंक लायलो. मागीर तो ताकतीन भितर गेलो आनी सगळो कडकडून पावलूच्या आनी सिलासाच्या पांयां पडलो आनी तांकां भायर हाडून ताणें म्हणलें, सायबानो, म्हाका तारण मेलूंक हांवें कितें करूंक जाय? ताणें ताका सांगलें, सुम्या जेजूचेर भावार्थ दवर आनी तुका आनी तुज्या कुटुंबाक तारण मेळटलें. तेन्ना ताका आनी ताच्या घरांत आसलेल्या सगल्यांक सुम्याचें उतर ताणें परगटलें. रातच्या त्याच वेळार तांकां व्हरून ताणें तांचे सवनां धुलीं आनी थंयचे थंयच ताणें आनी सगळे ताचे कुटुंबान पवित्र स्नान घेतलो. उपरांत ताणें तांकां आपल्या घरा व्हरून जेवण वाडलें आनी देवाचेर भावार्थ दवरूंक आपणाक फावो जाल्ले देखून सगळे ताच्या कुटुंबान खुशाली केली. देवाचें उतर हें. देवाचे वडुपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय सर्वेस्परा. सगळे म्हणुया, तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय सर्वेस्परा. म्हज्या तोंडांतले प्रार्थना आयकून घेतलाय म्हूण सर्वेस्परा. सगळे म्हज्या काळजान हांव तुका दिनवासतां. तुज्या दुता मुखार तुजें किर्तन गायता. तुजे पवित्र मंदिरा मुखार साक्षांगी तुका नमस्कार करता. जबाब, तुजो हात विस्तारून म्हाका निवारताय सर्वेस्परा. तूं बरो आनी विस्वासी, सोक्ता परस व्हडतो. तुजें नांव आनी तुवें दिल्लें उतर देखून तुजें नांव वाखाणटा. तुका उलो मारता त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलाय आनी म्हजें कालीज घट केलाय. म्हाका धिरान बोल्लाय. जबाब, तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय सर्वेस्परा. तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय. म्हजे खातीर तुजो उजवो हात कितें करूंक तयार. तुजो मोग सर्वेस्परा सासणांक बालता तोखता. तुज्या हातांनी म्हाका रोचलाय. आतां म्हाका सांडू नाका. जबाब, तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय सर्वेस्परा. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. जेजू म्हणटा, हांव तुमचेर स्वताचो आत्मो धाडटलो आनी तो तुमकां पूर्ण सोत शिकयतलो. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवावा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या.
हांवें केलां तितलें ताणें म्हाका सांगलां अशी ते बायलेन गोवाय दिली देखून त्या नोगरांतल्या पुस्कोळ सामार्यकारांनी ताचेर विस्वास दवरलो. देखून सामार्यकार ताचेशी आयले तेन्ना आपणाची राव म्हूण तांणी ताचे कडेन मागले आनी थंय तो 2 दीस रावलो. आनी ताच्या उतराक लागून आनी खूब जाणांनी ताचेर विस्वास ठेवलो. ती बायलेक म्हणटाली, आतां आनीक तुज्या उतराक लागून न्हय, बोगोर आमीच ताचें आयकलां देखून आमी सोत मानता. आनी खरेंच संवसाराचो तारोक म्हूण आमकां कळोन आयलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे बाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणांनो, तुमकां विचारता, तूं खुशाल आसा? तुमी खुशाल आसात? आनी नदर मारीत जाल्यार घोडेक आज कोण तरी खंय तरी रडटा. कितल्या जाणांची आवय बापूय घोडेक आजिलांनी दुकां घोडयतात आनी खंय घोडेक जेवण खाण ना, दोडून ना जावन कोस्टवतात आनी आदी. भाव भयणांनो, आयचो विशय सुरवातीच्या उतरांनी तशें फादरीन म्हणलां, खुशालकाय वांटुया, खुशालकाय वांटुया. ह्याच पासून हांवें सुरवातेकूच म्हटलोलें, तूं खुशाल आसा? तुमी खुशाल आसात? विचारलोलें. भाव भयणांनो, कोंकणीन अशी एक म्हणणी आसा, खुशालकाय खंय पोटान उरोना ती लोकडीच वखून वेता. खुशालकाय पोटान उरोना ती लोकडीच वखून येता. भाव भयणांनो, बाप ताणें आपली खुशालकाय ह्या संवसाराक वांटून दिली. काय बरो संवसार रचलो. जायते फावटी एक बापूय एक आवय आपली भुरगीं खुशाल आजचे स्वाती खातीर घोडेक जायते सगळे हे ते वस्तू तांकां दितात. अशेंच बापानूय मनशा कुडाक सगळें तयार केलां. काय बरो सोबीत सुंदर हो संवसार आमकां सगळ्यो वस्तू रचून दिल्यात. इतलेंच न्हय, आपली खुशालकाय मनशाक वांटूंक आपल्या एकल्याच पुताक दिलो, एकल्याच पुताक दिलो. भाव भयणांनो, हीच खुशालकाय आमी आज वांटची गरज आसा. आमी खरेंचपणी ह्या दुयेंसांत, ह्या पिडेंत आसा. कोरोना हें दुयेंस येवन खरेंचपणी जायतो लोक कश्टवला. आनी भाव भयणांनो, एप्रिलाच्या म्हयन्यांत अशी एक घडणी घडली. जेन्ना लॉकडावन आसलें तेन्ना जायतो लोक जंय दुसऱ्या गांवांनी स्टेटींनी वावर करतालो ते थंयसरूच उरले. थोड्यांक काम ना, थोड्यांक कडेन जेवण खाण ना. आनी अशें उत्तर प्रदेश UP हांगासर नोयडा हांगासरलें एक 12 वर्साचें चेडूं जाचें नांव निहारिका ह्याणें आपल्या लागीं एक मिलेर आसलो, ताचे लागीं पिगी बँक आसली आनी ताणें ती फोडली आनी ताणें तातूंतले सगळे एकठांय करून ताका 48,000 मेळ्ळे. आनी ताणें चौगा मनशांक प्लेनाची तिकेट काडून तांकां तांच्या गांवांत बिहार झारखंड हांगासर पावयले. भाव भयणांनो, जेन्ना आमच्या लागीं करून येदेशी पिगी बँक आसा आनी जितले ती जोड जाता तितली आमकां खुशालकाय भोगता उदीक करून भुरग्यांक आनी आमकांय वाडलोल्यांक. आमच्या बँकान जो तितले सुबेज वाडटात पयशे तितले आमी खुशाल. आनी धरी कोणाक काडले जाल्यार दिवपाक कोणें आमचें मातशी मोठ घोट जाता. आमी तितली खुशाल जायना दुसऱ्यांक ते दिवंक वो मोडूंक वो वांटूंक. पूण ह्या भुरग्याची खुशालकाय, ते घोडेक मिलेर ताचो आसलो खुशालकाय, पूण ताणें ती वांटली. मदर तेरेसा म्हणटाली, देर इज मोर जॉय इन गिवींग दॅन इन रिसिवींग. तूं दिता तेन्ना तुजी ओदीक उपोट खुशालकाय वाडटा. आनी ह्या भुरग्या सवें ताचो मिलेर आसलो खरो, पूण जेन्ना ताणें दिलो, ताणें हे तांकां पयशे दुडू वाटले, तिकेट काडून तांकां तांच्या गांव घरा पावयले, ताची खुशालकाय घोडेक ओदीक वाडली. इतलेंच न्हय, हे चौगूय जाण जे झारखंड हांगासर आपल्या गांव घरा पावले न्हय तेच खुशी, पूण तांची भुरगीं आवय बापूय घोडेक, ती बायल भुरगीं घोडेक ती खुशाल जाली.
आनी तांच्या खूंय सीएमानूय खंय झारखंड तांच्या सीएमान खंय ह्या चेडवाक खरेंचपणी पोरबी दिली. NDTV हाचेर दाखयल्लें. बाब भयणानो, काय बरी देख ह्या निहारिका ह्या 12 वर्साच्या चेडवान 8वे वर्गान शिकता. काय बरी एक देख दवरली, वांटली. बाब भयणानो, सुरवातेक म्हणलें बापानूय खुशालकाय आमकां वांटली, आपल्या एकल्याच पुताक आमकां वांटून दिलो. आनी ह्याच पुतान जेजूनूय आपलें सगळें वांटून दिलें, सगळ्यांक खुशालकाय. खाना गांवांत थंयसरूय तांकां लॉज जावपाची, थंयसरूय आपले मिलाग्री करून खेरीतपणी तांकांय खुशालकाय दिली, तांची खुशालकाय वाडयली. आनी जितल्या लोकांक जाचे सोडची आडटाली तितल्यांकूय ताणें बरें केलें. परत तांकां धाडूंक नात बेश्टी, खुशाल करून धाडली, बरी करून धाडली. आनी व्हडली खुशालकाय म्हणल्यार त्या जेजून खुर्सार मरोन आपल्याकूच वांटून दिलो, आपल्याकूच वांटून दिलो. आनी आमी गुलामपणां नासली, पातकां नासली, काडोकां नासली, आमकां उजवाडान हाडली, उजवाडान हाडली. त्या जेजून आपली एकलीच आवय आसली तिकाय आमकां दिली. वस्तुरे हो तुजो पूत. आनी बाब भयणानो, आमी नोवेनाक आसां, दुसऱ्या नोवेनाक आसां, आनी हेच मारयेन आपलो पूत आमकां दिलो, खुशालकाय वांटली. पुताक आपल्या बाबा तूं आनी वचो नाका, तुका आनी तें वायट करीत, तुका आनी नदर जायत अशें म्हूण ताका भितर धापून दवरूंक ना. पूण आपल्या पुताक संवसाराक दिलो, खुशालकाय दुसऱ्यांक दिली, दुसऱ्यांक वांटली. बाब भयणानो, आयच्या शुभ वर्तमानांत जे आमी आतांच परगोटलां थंयसर पळयलां, हे सामारियेकार वस्तोरी जेन्ना जेजू तिका मेळ्ळो, ही खुशालकाय तिणें आपल्याकूच दवरूंक ना. परत ती आपल्या नोगरान धांवली आनी आपल्या गांवच्या लोकांक सांगलां, पळयात म्हाका मेसायास मेळ्ळा, येवचो आसलो तोच तो, म्हाका मेळ्ळा, यात. आनी तो गांवचो लोक सामारियेकार रोखडोच आयलो, जेजूक मेळ्ळो, ताचें उतर आयकलें, तांची खुशालकाय वाडली. आनी ताणें जेजू लागीं मागलें, आमच्या गांवांत राव. आनी थंयसर जेजू आनीक 2 दीस रावलो, वायटाकारांक बरी केली, खुशालकाय वाडली. बाब भयणानो, आज आमी खुशालकाय वांटूंक जाय. आनी वाडटली जाल्यार पयले सुवातेर हांवें खुशाल आसूंक जाय, हांव खुशाल आसूंक जाय. म्हजे लागीं तर 5 रुपया नात, हांव दुसऱ्याक 5 रुपया दिवंक पावचो ना. ह्या पासत हांवें पयले सुवातेर खुशाल आसूंक जाय. कसो खुशाल जातलो काय? पयले सुवातेर हांवें दुसऱ्यांक मोग दिवंक जाय, दुसऱ्यांची सेवा करूंक जाय, दुसऱ्यांच्या गरजा आकांताक पावूंक जाय, तेन्नाच हांव खुशाल जावंक पावतलो. बुद्धा हाणें म्हटलोलें, एके वातेच्यान खंय हजारांनी वात्यो पेटोवंक जातात. आनी ह्यो हजारांनी वात्यो पेटयल्यो म्हणून ते वातयेचें जिवीत मोठवें जायना, तितलेंच उगत. 10 मिनटां वात पेटोवंक जाय आसली गोळे तितलीच पेट्टली. पूण हे वातेन आनी कितलो उजवाड केलो. अशेंच कितें आमी जेन्ना दुसऱ्यांची सेवा करता, दुसऱ्यांच्या गरजा आकांताक पावता, तेन्ना आमकां कांयच उणें जायना. पूण परतेंच जाल्यार आमची खुशालकाय अदीक उपोट वाडटा. म्हणटकच पयले सुवातेर आमची खुशालकाय आमी अदीक वाडोवया, दुसऱ्यांची सेवा करुया, दुसऱ्यांक बरें करुया, दुसऱ्यांक बरें उतर दिवया, दुसऱ्यांच्या गरजा आकांताक पावया. दुसरे सुवातेर ही खुशालकाय आमच्या कुटुंबान वाडोवया. आज आमच्या कुटुंबान घोडेक एकामेका लागीं उलयनात, एकामेकाचे नाटकाय आनी घोडेक दुसरे. आवय बापायक सदांच जाय आपली भुरगीं सदांच खुशाल जियेल्ली, आनी भुरग्यांक घोडेक जाय आपली आवय बापाय सदांच दुखां घडय नासतना खुशालकायेन जिल्ली आनी जियेल्ली. आनी ह्या पासत आमी सदांच आवय बापायचें उतर सदांच घोडेक आयकूंक जाय. आवय बापाय खुशाल जातली. आवय बापायन तर आपल्या भुरग्यांक तर वेळ दिलो, तांचो मोग केलो, बरें आसा ती तत्वां बरीं दिली, भुरगीं बरे भाशेन वाडटात ती पळोवन घोडेक आवय बापूय खुशाल जातलो. अशें आमी आमच्या कुटुंबान खुशालकाय वाडयतले. आनी तिसरे सुवातेर भाव भयणानो, आमी ह्यो खुशालकाय समाजान वाडयतले जाल्यार आमी जायत्यो वस्तू करच्यो आसात, ज्यो आमी आतांच कुटुंबान आयकलां तशें समाजानूय. हांव बरो न्हेसलो आनी खुशालकायेन हांव वाटेक चलोवन वेता आसतना दुसऱ्यांक दाखयलो जाल्यार दुसरो खुशाल जावचो ना. हांव ताच्याय जिवितान कितें तरी बरें करतलो, ताकाय खुशालकाय हाडटलो. अशें केल्यार आमची खुशालकाय वाडटली. बाब भयणानो, कोण म्हणटालो तुका तर एका वराक तर खुशाल जावंक जाय, एक इल्लीशी ल्हान एक झेम मार खुशाल. तुका तर एका दिसाच्यो तर खुशालकाय जाय, गोरी गे गोरोवंक वच. तुका तर येदेशें कितें नुस्तें लागलें, आज कोडयेचें जालें, दिसभर खुशाल उरतलो. तुका तर वरसभर खुशाल जावंक जाय, जें तुजें कितें येवजण्यो आसा, ड्रिम्स आसा त्यो फुलफील कर, खुशाल जातलो वरसभर. पूण तुका जिवीतभर तर खुशाल जावंक जाय,
दुसऱ्यांची सेवा कर, दुसऱ्यांचो मोग कर, दुसऱ्यांक बरें कर, आनी जिवितांत तूं सदांच खुशालकाय भोगूंक पावतलो. मारयेन खुशालकाय दुसऱ्यांक वाटली, सदांच दुसऱ्यांच्या गरजा आकांताक पावली. आज ह्याच तिच्या पावलांनी चलूंक जेजू लागीं ह्या मिसा बलिदानांत आमकां आदार मागुया. आमच्या जिविता वरवीं आमी दुसऱ्यांचे जिणेंत खुशालकाय उत्पन्न करूंक ह्या वेळार कांय आमची मागणी देवा मुखार आमी उबारुया. आमच्या पयस सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या दर एका उतरांतल्यान आनी वागणुकेंतल्यान खुशालकायेचें जिवीत जिवन आपले पोरजेक नमुणे जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या कुटुंबाच्या वडिलांनी नाजारेतच्या कुटुंबाची देख आपणावून आपल्या भुरग्यांक बरीं तत्वां मुल्यां शिकोवंक अशे तरेन तांचें जिवीत खुशाल करूंक जबाबदारेन पावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या खासगी जिवितांत चिंतनांनी, उतरांनी, कोरण्यांनी आनी वावरांतल्यान खुशालकायेचें जिवीत आमी जिवून समाजान दुसऱ्यांक देखीच्या नमुने जावंक बापाची कृपा आनी बळ मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. स्वर्गीच्या बापा, आमच्या जिविता वरवीं आमी दुसऱ्यांच्या जिवितान खुशालकाय हाडूंक कांय आमची मागणी आमी तुजे मुखार आमी दवरल्या, तीच तूं स्विकार कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Brittany Vidaikit Kya C18 page 36. C18 page 36. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पुर्वेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेन आमच्या नाके पयस सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. देवा आमच्या बापा, मुनीस जाल्ल्या तुज्या एकाच पुतान आंकवार मरयताय जोल्म घेताना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा स्वयंबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटोवनी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोवी आसून तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणेच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. स्वर्गीच्या राजा खातीर आपलें जिवीत जेजूक भेटयलें, त्या भोगतां पासत तुज्या विचित्र मोगाची मांडावळ आमी वाकाणटाव.
आपल्या औरंबाच्या पवित्रपणाक तूं मनशा कुळाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्याच जिवितान तूं आमकां चाकूंक दिताय. देखून सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी तुजी स्तुती उचारता. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संसार व्हरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पोराचे नावी ताका सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रोगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कुरात. Bawartaco gut porgotuja. Soumia Jesu ami hondo kata ani ekashite pieta. Ty paudi tu wojowam Jesur ami tu się moron porgota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोरवणेची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक, फिलिप नेरी आमच्या बीस साहेबाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवस्सो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकुवार मारये देवाची माये संगाती, बाकियो धर्म दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या जिवितांतल्यान भिरांत न्हय पूण कुशालकाय व्हांवून दुसऱ्याच्या जिवितान निर्माण जावंक ह्या वेळार जेजूनच शिकयल्ल्या प्रार्थनांतल्यान आमकां जण एकल्याक आदार आनी बोळ मागून घेवया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणें पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन
सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदव्या आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसून तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान आनी कुशालकायेन शांती दिया. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Chris Prasada Velakit Kyoya, D16, page 55. D16, page 55. Jesu Moshe, Gilgul Mosa Odmo, Mun Shak Salem, Tachi Vidu Sidli. Galis mova dole magada sosorum botsunaga dori tuche galis mova dole magada sosorum botsunaga. प्रार्थुया. कोणवळ्या बापा बागीवंत आंकवार मरेक आमी आज मान दिताना तुवें आमकां सोर्गीच्या जेवणान दादोशी केल्यान देखून आमी संतोश बरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मारेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोरवंडाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कुरपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोबे आसून तुमचे सोबे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडोपकार. Shavaragit Kyoya, T12, page 207. T12, page 207. She